तुम्ही मध्याचे तुमची नजर असा, राजकारणाचे रे तुमची नजर असा, तुमका दिसतं माध्या खातीर कोण वावरता? हमें जर हे उत्तर दिले असं तर हा राजकारणी जातलं आहे. निराजकारणी नाही, पण एक समाजकारणी म्हणून तुमचे मत असं येतात की हो जर मनीस एक असा तो वावर. हा जनतेकडे सोडून हा जनतेक सांगतात तुम्ही ठरले शेवटी मत त्यांचे. आणि हा पॉलिटिकल पार्टी नसून त्यांना प्रोपगंडा करून किंवा हांवे तांकां इन्फ्लुएन्सांच्या मतांक म्हाका करपाचे ना. हे तांचे मत, हे तांचे मत. ताणें ठरोवपाचो गोंयचो फुडार तांकां बरो करपाचो आसा, तांच्या भुरग्यांचो फुडार तांकां बरो करपाचो आसा जाल्यार विचार करून म्हादय जो मतां दितलो वा म्हादय पसून जो वावरतलो तांकां मतां दिवपाची. हांव एक पार्टी बरी आनी दुसरी पार्टी बरी म्हणना, दोघूय तितकीच अन्यायकारक आसा अशें सुद्दां घालून गेली आसत. जाल्यार सुद्दां जो कॅन्डिडेट आसा जाची मतां घेवन जो मनीस पार्लमेंटान वता त्या मनशाची जापसालदारकी आसा की ताणें त्या लोकां पसून वावुरचे. आनी जर तशें विचार करून गेलो आसत वाजपेयीनी बरें केल्लें आसा. प्रोजेक्ट वॉज कॅप्ट ऑन होल्ड हे बीजेपीचो विचार केलो, शेवटी काँग्रेसीनी खूब अशी पावलां घेतिल्ली आसा की तो प्रोजेक्ट जावं नये, नंतर लोकां पसून फुडें गेले. अशें दोगांयचे बऱ्यो आसा बाजू वायट आसा बाजू. हांव ताच्या बद्दल कांयच उलयना, हांव एकूच सांगता म्हजो शीण आसा तो आमच्या कॅन्डिडेटाचेर. तो कॅन्डिडेट जो वावुरतलो म्हादय दवरपाक लागून आनी गोंयकारांक जिखी दवरतलो तांकां मतां दिवची.